आमी जोशवाक विचारूंक येयली की कितें जालां, आमकां कित्याक सांगूंक ना काय म्हणून. आनी जोशवा म्हणूंक लागलो आपणाकूय खबर ना कितें जालां पळय तें, आमकां खबर ना म्हणून. तर आतां आमकां मातशें वायट दिसलें तें अशें जालें म्हणून. आतां इतलो ऑनस्ट मनीस, सगल्यांक लागीं करपी, पार्टीचो सारको एक बॅकबोन कसो, आनी अशें जावप म्हणजे आमकां बरें दिसोंक ना तें. सो तुमचें कितें म्हणणें आतां? म्हणणें म्हणजे तें न्हू, तो आतां इतलो ऑनस्ट रावलो, लॉयल रावलो पार्टी कडेन. आनी आमी ताका केन्ना केन्ना म्हणटालीं सुद्दां बाबूश अहें जाता तें जाता, ना तशें न्हू गो तें, तशें न्हू गो तो. आयकोना आहलो आमचें, कितले कोणाचेच अगेन्स्ट तो आयकोंक तयार नासलो. न्याय दिल्लो आसा पूण केन्ना तसो फाटीं सरुना तो. सगळ्या हितून तो टायम दिला. आमी पळयतालीं हांगा, कित्याक तो सकाळचो 10 बसतालो तो सांजची 5 जाली सुद्दां उठनाशिल्लो, जेवी सुद्दां नाशिल्लो. म्हळ्यार इतलें हें करून आमकां इतलें हें जालें, कित्याक तेजे 20 वर्साचें जें काम केलां तेजें फळ मेळ्ळें म्हणून इतलें आमकां दिसता वायट दिसलें. कित्याक ताका येवनी आशिल्लो तो आयलो म्हणटकीर तुमी डिसिजन कितें घेतलें आमकां हें ना. जो ऑफिसान बसतालो की 10 बसलो जाल्यार तो 3 पर्यंत लोकांक एटेंड करतालो. असो एक फर्स्ट आमचो एक मंत्री असो जेणे आमकां अशें लोकांक एटेंड करून दाखयलेलें आसा. तेणे टायमींग पळोवंक ना आपल्या जेवणाचें खाणाचें काय, लोकांक सगळ्यांक एटेंड करतालो तो. हे आमकां अशें दिसता म्हापशेकारांक आनी आमच्या महिलांक की हेच फळ ताका मेळ्ळें की कितें, की इतले लोकांक प्रामाणीक तो इतलो रावन इतके लोकांक एटेंड करून बरें काम लोकांचें करून ते ताका काय हेंच फळ तेजें ती नशिबान म्हाका दिसता हेंच फळ आसलें, प्रामाणीक रावलो म्हणून तो. ताणें अशें खरें तेजे कडसून काडून घेवप म्हणल्यार आमकां हें खूब वायट दिसलें. अशें काडून खरें घेवंक फावनासलें. एटलिस्ट कितें ना कितें तरी कळपाक जाय आसलें की बाबा कितलीं वर्सां वावुरलो आपूण, कितलें कशें कितें काम केलें ते लोकांक पयलीं ताणें सांगूंक जाय आसलें. बाबा अशें सराक सांगपाक जाय आसलें. सरान तरी कितें आमकां तरी कितें सांगूंक जाय आसलें. सर भायरसून येवनी आसलो, मागीर तेंच्यांनी कितें तरी डिसिजन घेवपाक जाय आसलें. पूण हें आतां तेंच्यांनी अचानक अशें तेंच्या कडसून काडून घेवंक तेज्या मनाक वायट दिसलां आसतलें आनी आमकांय वायट दिसलां खूब. कित्याक आमी सरा बरोबर इतकी वावुरतालीं, रात दीस तेज्या बरोबर आमी भोंवतालीं, आमी तेज्या वांगडा काम धंदो सगळीं सोडून आनी ताका आमी निवडून हाडटालीं, बरें हितून निवडून हाडटालीं ताका. आनी तो बरो आमचो मंत्री आसलो. पूण तेच्या कडेन अशें काडून घेवप म्हटल्यार आमकां खूब वायट दिसता हे गोश्टीचें. बाबूश कितें डिसिजन घेता तेचेर आमी आसतलीं, बाबुशा फाटल्यान आसतलीं आमी. आमचो सर कितें निर्णय सगळ्यांक. Video journalist Prakash Gadikar from Mapsa for HCN.